तुमच्या खंय गेले हें केदाळा गेले दूद हाडून चाय पिवंक आसली म्हणटा. फोन तरी करया पळया. हॅलो फिरू, खंय आसा सायबिणी? दूद हाडूंक गेला मुगशीच्या गोट्याक गेलाय. च्या पिवंक आसा म्हाका. एक ये एक ये. गडजेंत खली धग पुरा सण अब्बा. खंय गेले सायबिणी तूं? दूद हाडूंक गेलो इतलो वेळ, हांगा च्या पिवंक राखता हांव. शे गेल्ली दूद हाडूंक. मागीर थंय वाटेर ट्राफीक आसली. ओ हांवें चिंतलें काय शाहरुख खान आसा म्हणून. जालें. आमी रिगली त्या ट्राफिकांत. पळयतना कालें शाहरुख खान ना कोणी ना. आनी कोण आहा? एक गोव बायलेक मारता म्हणटा. वय वय शे कोणी लोक एक झगडें सुकोवंक वचना, सगळीं पळोवन व्हिडिओ काडटात. हा संवसार तशें सायबिणी. पयलीं आसा पळय गळ जातना लोक सुटयत आसलो, आतां व्हिडिओ काडून व्हायरल करतात. हा एनिवे पळयलें न्ही सगळें. त्या दादल्यान बायलेक मारचें पळोवन म्हज्या आंगाचे केस उबे जाले. ये देवा, तुज्या आंगार केस आसा देवा. आनी तुका कोंकणी गोत्तू ना बा. कोंकणी भाशेन सारकें उलय. आंगार आसल्या केंसांक केस म्हणटात, लो म्हणटात. आनी त्या त्या केसांक त्या त्या जाग्यार ती नांवां आसात. अरे माथ्यार तर आयल्यार ताका केस म्हणटात, कळ्ळें? आं, तेच केस दोळ्यार आयल्यार आसड्यो म्हणटात, आनी तेच केस वोंटार आयल्यार वोंटार ताका मिशयो म्हणटात, आनी तेच केस खाडके आयल्यार खाड म्हणटात, आनी तेच केस हरद्यार पोटार आयल्यार ताका लो म्हणटात, आनी तेच केस नाका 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 आनी सांगी नाका नाका. कळ्ळें? कळ्ळें दिसता. चल आतां जालें तें जालें. म्हाका एक च्या करून हाड, हांव च्या राखता. ओके जायत, हांव तुका च्या करून हाडटा. जाय जाय बाबा. सवाय सवाय शेर. ಯಾರಿಗೆ ಯಾರುಂಟು ಎರವಿನ ಸಂಸಾರ, ನೀರ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆ, ಓ ಹರಿಯೇ ಗರ್ ఏంగి ಮಣ್ಗರ್ ಎತ್ತು ಗರ್ एकूत लेक घर मेस्त्री एकूत गी म्हण बांदिल्लो गांवांत नडलो आसतालो. Who are you? Fine, thank you. Who are you? Fine, thank you. तुका इंग्लीश येना की? You don't know English? English little coming, little going. तूं कोण? म्हजें नांव G S T. G S T म्हळ्यार गुड्स सेल टॅक्स की? ग्रेगरी सॅम्युएल तारो. ओ G S T short form. Yes yes. हा. तुजें नांव काय? A T M. A T M पयशे काडचे मशीन. नाही नाही नाही, Anton Tony Monteiro. A T M short form. तशेंय नांव आहा की? तूं हांगा कितें आयिल्लो आतां? म्हजे बायले मेळोंक आयला. हाय बायल? पळय. हांगा तुजी बायल कितें आसा? म्हजे बायल तुजे घरा काम करून तुका सांबाळटा. कोण तें? पिलो हय? हे बाणशी भायर येगो. होय होय, म्हजें घर हें, म्हजें घर. फिरू तुजें बायल की? तुजें घर आसा बरो, बायल म्हजी. तुजी बायल ती. हें म्हजी म्हजें बायल. घर. ओके. ताणें म्हाका सांगू ना कामां लागता म्हाका घोव आसा म्हणून. अळे तुवें इसारू नाही. ना. ताणें सांगो ना. कॅनडांत इसार नासतना खंयचे सांगोंक ना, अधिक प्रसंग करू नजो तुजे बरी. ओ. हा, ए पिलो भायर ये गो बानशिऱ्या. हा, केले पैसे. म्हज्याकडे पैसे ना बेवड्या. बेवडे म्हणटा गो नवऱ्याक. हांगा धरला हांगा हांगा बाराबरी नाका बऱ्या. नवऱ्या बेवडे म्हणटा ते. म्हणून बेवड्या बेवड्याच म्हणायचे रे. पैसे दे. चल बाय, थंय पावले पैसे आवडी सांग, बाराबरी नाका तुमची, चल. आयसा. कर हांव ताका पावन येता घरा. जाय जाय. पावन येता खंय, ताचे मस्किरे करून घे पळय मागीर. ये, तो या. म्हातारो सरबेला. ये, म्हातारो, या, बाबू. या, या, या. हे देव, हांची गत पळय. इतलो तरणाटो आसा, पियेता आनी बायल काम करता. आमच्या क्रिस्तांवांचें हांगा बरप कितें, बायल आनी वचून इस्रायल वचून गल्प जोडचें, गोवाक धाडचें, गोवान गाड्याक बसचें आनी हेणें भुरग्यांनी पाड जावचें. तशेंच गोवानी काम जोडचें, बायलेक धरचें, बायलेक पयशे पाड करचे. अशें क्रिस्ती आमचे क्रिस्तांव समज उरात. उपकार कर मागता, सोऱ्याचे बाटलेक पयस करा आनी बायलेक सांगता दवरा, बरी जिणी दिया. आमचे क्रिस्तांव पाड जावचें नाका.